आमचे हांगासर कितें आसा एकूच मागणी आसा की तो कॅब एग्रिगेटर सरान कसो तरी हाडचो न्हू. पूण पळय आतां आमचो चीफ मिनिस्टर बीन हाडूंक सोदता जाल्यार सर ते हाडच्यो न्हू. कित्याक लागून ह्यो जर गायडलायन्स आमकां जेन्ना पळय एक्सप्लेन करूंक येयल्ल्या न्हू, जेन्ना डायरेक्टरूच येयल्लो तेन्ना आमी सगळ्या लोकांनी तेजेका ओपोज केल्लो बाबा ते नाका म्हणून. कित्याक इट वील बी हार्मफूल म्हणून सांगलेलें आमचे कम्युनिटीक. जो टॅक्सीचो धंदो एकूच आमच्या गोंयकारां कडेन उरला पळय तोवूय लोक व्हरतले म्हणून आमी सांगलेले ताका त्यो आमकां नाका म्हणून तेन्ना ओपोज केल्लो. आतां तो कितलोय सांगूं की आमी सगळे आमी कोणूच रेडी ना. हांगासर कोण रेडी आसा कोणूच रेडी ना. म्हणून ते सरान कितें करपाचें जाय जाल्यार आमकां घे, आमी बसता, आमी केन्ना ना म्हणूंक ना केन्नाय. आमी अनेकदां आमी तांकां सांगलेलें की आमी तालिगांव व्हडले हॉल आसा आमी बूक करता, तुमचे ऑफिशियल आसा पळय तुमी येया, डिस्कशन करुया आनी कितें तरी फायनलायज करुया. तेंच्यांनी जर एक रेट फायनलायज करीत न्ही सगळ्यांक कॉमन रेट जाल्यार हो इशू मेकळो. कॅब एग्रिगेटर बीन कोणूच येवचे ना. कॅब एप्लिकेटर गायडलायन्स हाडल्या आनी आयज आमकां सजेशन्स घालपाक ऑब्जेक्शन्स घालपाक तेणी आमकां टायम दिल्लो टील 20th मे. सो आयज आमी ते गॅजेट सबमीट गायडलायन्स ऑब्जेक्शन सबमीट करपाक वचपाचें म्हणून आयज तांकां खंय जाल्यार नोटीस मेवल्या भुरग्यांक, गोवोरमेंटाकूय मेवल्या आनी सगळे आख्खे गोंयचे नॉर्थ एंड सावथ टॅक्सीकार भाव आयज एकठांय जावन आयज आमी थिंगा वचून फकत ऑब्जेक्शन सबमीट करपाचें आसलेलें. पूण आयज कर्फ्यू लायिल्लो आहा पेंजीम ऑब्जेक्शनाक कर्फ्यू लायिल्लो आहा. हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन हो इमिजिएट कर्फ्यू काडचो, कित्याक आमचे भुरगे चोर न्हू, किरमीदोर न्हू आनी कोण रावडी न्हू. स्वतान आयज जे टॅक्सीकाराचे जे बिझनस आहा, टुरिजम जे मुखार येलां ते आयज आमचे गोंयकार टॅक्सी भावांनी आयज फर्स्ट इम्प्रेशन जेन्ना गोंया ट्युरिस्ट देंवता तो टॅक्सीन बसता आनी तो टॅक्सीन बसतकच आमी गोंयचो कल्चर सांगता टॅक्सीकाराक गेस्टांक. सगळे टॅक्सीकार बसून गोंया हें बरें तें बरें तें बरें न्हू, थिंगा वचनाका हिंगा वचनाका. जाता जाल्यार गोवोरमेंटान खंयचे जे रॉंग प्लेसीस चलता न्हू तेजेर कर्फ्यू लावचो आनी तेजेर ऑब्जेक्शन हाडचें. आमच्या गोंयकारा भुरग्यांक पोटाचेर ऑब्जेक्शन हाडनाका. आयज भुरग्यांच्यो गाडयो हाय एंड व्हेकल्स आहा आख्खे गोंयांत. आयज जेन्ना हॉटेल सांगता आमकां आमची जी गेस्टां बसता VIP गेस्टां येता हॉटेलान ती सिडान गाडयो जावं हॅशबॅक गाडयो वा धाकटे गाडयांनी बसना, आमकां व्हडल्यो गाडयो जाय म्हूण. आयज हॉटेलाच्या रिक्वेस्टांचेर आयज भुरग्यांनी व्हडल्यो हाय एंड व्हेकल्स हाडले लायक क्रिस्टा, हायक्रॉस अदर व्हेकल्स, हाय एंड व्हेकल्स. आयज ते व्हेकल्सांचेर भुरगे भाडी मारता गव्हर्मेंट गॅजेटाचेर हो हॉटेल डिसायडेड रेटाचेर. आमची टॅरीफ खंयच ना, तुमी इन्क्वायरी करचें, आमची टॅरीफ खंयच ना. सो मागता गव्हर्मेंटा कडेन आनी सरा कडेन बी आमची मागणी जी आहा ती गव्हर्मेंटा कडेन घालची आनी गव्हर्मेंटाचे दोळे उक्ते करून आमकां एक न्याय दिवचो आनी आमची पोटां भरपाक आमकां एक रायट दिवचो आनी आमचो अस्तित्व गोंयकारांचो सेल्फ डिपेंडंट जे पांयाचेर बिझनसाचेर उबे आहा, पांयाचेर उबे आहा त्या पांयाचेर उबे रावनी म्हूण आनी आमकां स्टेक होल्डर आहले सदांच स्टेक होल्डरूच म्हूण धरचे म्हूण एक मागणी. आनी आयज ताका लागून म्हाका दिसता आमचे जे ट्युरिजम जे आमचें गोंय म्हणटा आमी ताका लागून ताणें सामान दवरलां अशें म्हाकाय सारकें दिसता. आनी ताची जायती डिफिकल्टी आसा आनी जेन्ना ज्यो डिफिकल्टी आहाय तेन्ना म्हाका आतां एक्सप्लेन केल्यो आनी ताणें म्हाका एक्सप्लेन करून ताणें जायते जे ऑफिसान जे गॅजेट येयला तेचेरूय ताणें जी ऑब्जेक्शन आहा जी गायडलायन्स कितें आहा ती ताणें आमकां एक्सप्लेन केला. तरी आसतना ताका एक रिक्वेस्ट केला जेन्ना एक ऑफिशियली म्हाका एक एज MLA म्हणून तुमी म्हाका रिप्रेझेंटेशन दिवचें जशें आमचें म्हाका दिसता आतां आयकलां तें बरोवन तेणी पंचायतान दिलां. पूण म्हाका तेजें ऑफिशियली एक रिप्रेझेंटेशन दिलें जाल्यार म्हाकाय तेंचे व्यू रिटर्न जे आमी तेणें आमकां ओवरली सांगलां पूण आमकां रिटर्न तर तेंचें कितें येयलें जाल्यार बेज ऑन तेजेर म्हजेनूय बाबा सजेशन कितें आहा तेंवूय हांव गोवोरमेंटा फुडें घालपाक शकता. आनी घालपाक म्हाकाय जाय कितें हे भुरगे जे यूथ आयज आमकां चडशे यूथ मेवना. तरी आसतना आपले धंदो करता आनी हे धंदो जर आमी बंद केलो जाल्यार ताकाय तांची फॅमिली आसा ताका फॅमिलीक पोसपाक जाय. हें आमकांय पळोवपाक एज एमएलए आमकांय पळोवपाक जाय ताचें स्टँड बाबा कितें कशें काम करता. आनी जायते आतां ते म्हणटाले कोण माफिया म्हणटा हें म्हणटा तें म्हणटा. हांव म्हणूंक सोदतां जेन्ना हे आमचे भाव जे केन्नाय कितें जर कितें जालें वो कोणें कितें एक्स्ट्रा कितें पयशे घेतले जाल्यार म्हाका दिसता तांच्यांनी कंप्लेन करपाक शकता. अशें कितें जर हें आसता न्हू बाबा माफिया म्हणपाचो प्रश्नूय येना. कित्याक की आमचे गांवचे भाव जे इतले आपले गांव बारान जे आपले दिसवटो करता ते आतां म्हणटाले ताका इन्स्टॉलमेंट देखून भरपाक जायना. ताका एक 60 सपोज गाडी आहल्यार ताका दिसाक म्हणलो एक देखून भाडें मेळना म्हणटच तेजें इन्स्टॉलमेंट देखून जायना. हाका लागून तेवूय बाबडे मातशें आबूज जाल्ले आसा. आमी एज MLA म्हणून हांव CMA कडेन डिस्कस करतें पर्सनली वचोनूय हांव डिस्कस करतलो